पांजरकोणीत पर्यटक टॅक्सी ड्रायव्हरान दुचाकीक धक्को दिल्ल्यान उल्हास गांवकर ह्या 45 वर्सां पिरायेच्या दुचाकी चालकाक आगताक मरण आयले। हे सुवातेर अपघातांचे सत्र चालूच असता। हे कित्याक जाता हाचेर योग्य ते नियंत्रण हाडपाचेर आडनदर केल्ल्यान थळावे बरेच फुर्योज जाले। बेगोबेग मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची नाजाल्यार पांजरकोणी गांव आख्खो उठोन हो रस्तो ब्लॉक करतलो अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिली। आज आमी आसात ते पांजरकणी आसात आनीक आज हांगा एक फॅटल एक्सिडेंट जालो आनी ह्या हितूक एक 45 वर्सांचो भुरगो जो आसा वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाले कडेन आसा। आनीक वो आतां जो इंडिया जो एनर्जी वीक आसा हेची जी गाडी आसा ही गाडी बेतुलांक वताली ती मडगांवच्यान येताली आनी जेन्ना ती पांजरकणी पावली त्या टायमार तेणी एक स्कुटरीक असो धक्को दिलो तेका 100 मिटर ओडून रस्त्या वयल्यान ओडून ताका व्हेलो आनी तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जालो। हांगा लोक एकठांय जाले, लोकांलो खूब बोवाळ जालो, लोकांनी खूब डिमांड केले कडेन आसा की हांगा जे कितलेशे रंबल्स घातले कडेन आसा ते आतां पुरविले कडेन आसा, तेजेर डांबोर घातले कडेन आसा। म्हणजे तुमी जेन्ना कसलो इव्हेंट जाता त्या टायमार तुमचे कडेन प्लॅन ना कांय ना आनी अशें करून जीव वयता म्हणून आतां ह्या भुरग्याचो जीव गेला एका कोण कितें दितलो हांगा तेगे फुकट जीव गेलो। सकाळी आमगेलो तो भुरगो हिंगा चाये घेवपाक वयतालो, सायड लायट मारून तो मुखार सावन क्रॉस जातालो। हिंगा डिवायडर आहा, स्पीड ब्रेकर आहा, इतली फास्ट गाडी येयला तेणें ब्रेक मारला काय ना, हिंगसान 200 मिटर मुखार तो पयस येयला घेवन गेलो तेका मारून धक्को आनी हो 200 मिटर पयल्यान तेणी सायड लायट मारून भितर सरतालो आनी तो 200 मिटर पयल्यान आसलोलो। हिंगसान तो आखी स्पीड आसलो तेका कंट्रोल जायना, तेका रॉंग सायडीन हाडून तेणी गाडी मारला, रॉंग सायडीन तेका रायट सायडीन क्रॉस मारलो हिंगा गाडी मारून तेका 100 मिटर 50 मिटर माग धरून वयला गाडी, ब्रेक बसून मारलो नासलो आनी तो भुरगो आतां ऑन द स्पॉट गेला। मागीर कितें जालें हांगा आतां जालो इश्यू जालो पूण हिंगा पुलीस येवन आतां आपणा गेले कितें पंचनाम केले जाप पूण गाडी काडून सोदता। अरे बाबा ते स्पॉटाचेर कित्या लागून जालो एक्सिडेंट, कितें कच जाता, हेचे पयलीं जायते एक्सिडेंट जाले पूण तेजो इश्यू करचे ते आपण गाडी काडून सोदताय, आपणालो जॉब म्हणटाय, आपणाक काडपा जाय म्हणटाय गाडी आनी तेच फाटल्यान आतां फाटल्यान परत एक्सिडेंट जातलो, तूं परत येतले परत पंचनाम करता, आतां गाडी काडूं जाय म्हटले आनी जे प्लेसीचे स्पॉटाचे एक्सिडेंट जाताय थिंगा कितें करपाचें तें कित्याक पळयनाय। आतां एक्सिडेंट जावपा लागले कितलीं वर्सां जालीं पूण आयज बसून तेमी थिंगा कांय तेच केलें ना, गव्हर्मेंटान एक्शन केलें ना, आपले एमी रिपोर्टाचेर घालून जायते फाटी इश्यू केलो पूण आयज बसून कोण एक्शन घेतना, कोणूच घेतना, गव्हर्मेंट घेता काय घेता, तेक जीव वयता बरो तेका कळना। आतां आमचे प्रमोद सावंताक हांव सांगता, प्रमोद सावंताक सांगता हेचेर जात तितले बेगीन एक्शन घे ना, तूं हे सायडच्यान येयी नाका कुंकळ्या बसून हिंगा एक्शन घेतला शिवाय तूं कुंकळ्या येयी नाका, कोणा हिंगा हिंगा लोकांक विचार कितें जालां हिंगा, कितलो एक्शन जालें, लोकांक कितें जाता प्रॉब्लेम तेजो एक्शन घे यो हिंगा आनी पळय हिंगा कितें जाता तें आनी थिंगा जात बेगीन तेजें एक्शन घेवन तेका कितें करपाक लाय। आतां तुमी पणजे बसून तुमी स्पीड ब्रेकर गायलाय आनी तुमगे गव्हर्मेंट गाडी येतना तेजेर डांबर घालून तुमी व्हरताय आनी बिश्ट्या लोकांक धडोवन मारपाचें। तुमकां तेजो स्पीकर बरो घालाय आनी तेका मुखार सिग्नल कोण दाखयाय हिंगा स्पीड ब्रेकर आहा म्हणून, तुमगे स्पीड ब्रेकराचेर लायट ना, सिग्नल ना, काय ना। गांवचो भुरगो तो येतालो क्रॉस आनी गाडी आहा पळय मात 200 मिटर पयस आसली तपकावन कितें गाडी नांदून येतो फास्ट गेली आनी तेका ऑन द स्पॉट मारून झोळगोट गेलो, उडयली गाडी, मोटरसायकल भितर पडली घरा पडली। तर हांव म्हणटा कितें हें गेलो एक करपाक आमकां हाडाय नो ऑब्जेक्शन, प्लॅन आसोंक जायो, इव्हेंट आसोंक जाय, ते कांयच ना, कांयच नासतना 200 300 400 गाडी लावून आसताय। तर तूं म्हाका सांग हेचे प्रोग्राम कोण तरी केलो तर आज काय जालें, आज हे टायमार 3 दीस भुरग्यांक इस्कॉल बंद करपा जाल्लें पण कुंकळे आयकलो जाल्यार ना लोक वयता भितर येता भितर हेचे खातीर एक्सिडेंट जालो, हे खातीर एक्सिडेंट जालो आनी हेच्या फुडें जायतो जालो आसा ऑन द स्पॉट जाला, जायते आमी मिडिया दिलो आसा, सो फार कांय केलो ना। तर तूं म्हाका सांग आतां उरलें कितें, आमी आतां बरे भाशेन सांगताय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक हेजेर ताबडतोब तूं एक्शन घे आनी जरी तर तूं एक्शन घेयना पांजरकोणी गांव आख्खो उठ्ठलो आनी हो रस्तो ब्लॉक करतलो, ताका 100% हें सांगू तुका आमची एक चितावणी आनी हेच्या मुखार वचनाय तेगे धाकटे भुरगे आहाय थिंगा कांय सपोर्ट करून करतलो। आज ह्या इव्हेंटा खातीर हो एक्सिडेंट जालो, इव्हेंटा खातीर हो एक्सिडेंट जाला। हेचे आमदार चीफ मिनिस्टर आसात मातशें हेजे दखल घेवची आनी कितें आहा तें मेन उठता स्पीड ब्रेकर तूं लांबल गेले आनी सिग्नल आहा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैब शेख।
तोयार वेटलँड वाठारांतल्या सर्वेक्षणाची 99% वयर तपासणी पुराय जाल्या अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. उरिल्ल्या सर्वेक्षणाचें काम पुराय जातकच अहवाल सरकाराक सादर करतले अशेंय तांणी सांगलें. मजगतीं सध्या मेरेन जाल्ल्या सर्वेक्षण पद्दतीचेर गांवकारांनी समाधान उक्तायलां. सर्वेक्षण अहवाल मेळ्ळ्या उपरांत गांवांतल्या लोकांक मेळटलो अशें मुख्यमंत्र्यान सोमाराक सांगिल्लें. युनिटी मॉल प्रकल्पा आड निशेध करपी चिंबल गांवकारांनी एनआयओच्या अहवाला प्रमाण तोयार वेटलँड वाठारा खाला आशिल्ल्या वाठाराचें परतून सर्वेक्षण करचें अशी मागणी केल्ली. ह्या प्रकल्पाचो लोकांनी खर आंदोलन करत विरोध केल्लो आनी अजून लेगीत तांचो विरोध चालू आसा. मुख्यमंत्री आयज सांजे दिवपी जापेचेर सगळ्यांची नजर तिगून आसा. 66 is the top. At the bottom is 66 meter below. So 60, because 66 is not there, it's ending. Yeah, he will find it. 60, 60.5, Ashim will tell. So he gets promoted to survey and No, I am retired already. तुका कन्फर्म करपाक जाय. आमचे जाणटे आहा पावसान कशें उदक वयता ते खंय बिचोकलच्यान उदक वयता आनी इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट. फाल्यां सकाळी कन्क्लुडिंग जाता. फाल्यां परत येतले सर तुमी सकाळी सकाळी 9:30 कन्क्लुडिंग एसीन कितें उरला सर? सगळे केला. वी हॅव ना शेअर ना तिजले लास्ट काळूक जाली. सम पॉइंट देअर अंडर कन्फ्युजन. तुम्हाला सकाळी 9 घेऊया 9:30 घेऊया क्लोज करूया अँड देन विल सबमिट द मिनिट्स टू द गव्हर्नमेंट बाय 10:30. पूण एरिया कंप्लीट केलो तुमी फुल? ऑलमोस्ट 99.999% कंप्लीट झाली. So are you satisfied with the whole Everything as requested, as asked by the villagers, whatever they have said, everything has been mapped. Whatever were the concerns of wetland authority have been mapped. And other NI also has been mapped. Everything has been taken care in consensus. Everybody is agreed with. So no contradiction, no this. Huh? No contradiction, no No, complex what I see, anything. it is only mapping. We are only putting the site data which is available. सध्या तरी आपण 2 दिसाचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिला ड्राफ्ट. तो तेजेर आमी चॅक करतले आनी मेजर पोर्शन जो आसा आयज कावक जावन तेका सांगलें आयज करपाक जावचें ना म्हणून. सो फाल्यां तेंच्यांनी परत 9:30 येयला आनी मागीर फाल्यां आमी कंटिन्यू करतले आनी मागीर फाल्यां कितें तें फुडलें तुमकां सांगता. पूण तुमी सॅटिस्फायड? आमी तांकां विचारलें. आमी पयलीं सांगला की हो प्रोजेक्ट येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचो रिपोर्ट ते चॅक करता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. प्लस एनआयएचो रिपोर्ट आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला. सो आमी तरी सद्या आमकां तरी दिसता की आमी सॅटिस्फायड आसा कशें. कित्याक सांग रिपोर्ट दितकीर आमी डिटेल कितें चुकलां कितें जालां तें आमी तांकां सांगतले आयज फाल्यां पर्यंत सांगतले आनी मागीर ते ब्रीफ नोट करून ते दितले आनी मागीर सरकाराक दितले अशें तेंच्यांनी सांगलां. सद्या तरी आमी जे सांगलेले पळय की 2 इन्फ्लुएन्सान येता आनी आमचे रिपोर्ट तेंच्यांनी आमचो हायड्रोलॉजिस्ट आसा आमचे इंजिनियर्स आसा तेंच्या प्रमाणे तेंच्यांनी केला आनी सगळे पॉयंट जे मार्क केला. फक्त हो जो मेन एरिया आहा तांकां ते प्रेस करताले की आयजूच करया मरे आजचे परत तितले जाता टायम. आमी सांगलें फिजिबल ना चॅक करूंक मेळना आनी डिस्ट्रक्शन आमकां दिसता जे मेजर ते कनाल बिनाल आसा तेंच्यांनी ते हें केल्लें आसा कितें म्हणटात आतां हें केलें डिगींग करून तेंच्यांनी ते बंद केल्लें आसा. सो ते काळखान कांय कळना. फ्लोज न्यू फ्लोज आनी मेळटा आमकां. सो ते सकाळी जातले कितें ते आनी मागीर त्या प्रमाणे आमी. पूण एक रफ आयडिया आयला आसतलो तुमकां तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता काय ना? आमी पयलींच्यान सांगला झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता म्हणून. सो तेतून आमी कांय दुबावूच ना. तुमचे जे एक्सपर्ट्स आशिल्ले तांचे कडल्यान कितें फीडबॅक आहा? सध्या ना आतां तेंच्यांनी ड्राफ्ट 2 दिसाचो रिपोर्ट दिला. आयचो रिपोर्ट तेंच्यांनी दिवंक ना अजून. आयचो रिपोर्ट ते फाल्यां सकाळी दितले. सो मागीर तो कंपायल करून आमी एक्सपर्ट ते आमकां सजेस्ट करतले की सारकें आहा काय ना ते आनी ते प्रमाणे आमी तुमकां पूण सांगतले. तांचे प्रॉपर सुपरविजन आसा काय ना? सारकें जाता फिजिकल. जशें की आमी सकाळी पळयलें की तेंच्यांनी ड्रेन तांकां दिसना आसली एक जी मेन ड्रेन आसा जी वयता हांगसून युटी मॉला कडसून ती फुडें वयता आनी मागीर ती एल शेप घेता आनी विलेजीन वचना आनी ती मागीर हांगा वयता खंय लेकार वयता. ती काल फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें तेचें. आयजूय परत फिजिकल व्हेरिफिकेशन केलें. आयज एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटूय हें केलें आनी तांकां सगळ्या गांवकारांनी सांगलें की उदक तशेंच वयता तळ्यांत वयता म्हणून आनी ते तुमी आसले थोड्या मिडियांनी कवर केला. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. राज्यांत चोरयेचें सत्र चालूच आसा. घर फोडींची माळ थांबपाचें नांव घेना. दिसा उजवाडाक हल्लो करून चोरयो लूटमार करपाचें प्रमाण वाडलां. म्हापसा, पर्वरी आनी थिवी हांगच्या कुलूप लायिल्ल्या घरांचेर चोरांनी लक्ष केंद्रीत केलां. हें सत्र चालूच आसा. फाटल्या कांय दिसांत बार्देस तालुक्यांत घर फोडींच्या हुंवाराक लागून लोकांच्या काळजांत भिरांत पातळ्ळ्या. चोरांनी म्हापसा, पर्वरी आनी थिवी वाठारांतूय कुलप लायिल्ल्या घरांक लक्ष करून कितलेशेच लाख रुपया मोलाचे रोख, भांगर आनी रुपयाचे अलंकाराचे चोरांनीच हात साफ केलो.
म्हापसा पेडे हांगच्या रेजिडेन्सी कॉम्प्लेक्सांत चोरांनी 2 फ्लॅटांत घुसून लाखांनी रुपया मोलांचे भांगर आनी रुपयाचे दागिने चोरले. पर्वरे, सुकूर आनी थिवी हांगाय अशीच चोरी जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. कायदो आनी सुवेवस्थेची भिरांत उरली ना व्हय, केन्ना सगळे प्रश्न जाग्यार पडटले, वेळच सांगतलो. जायते कडेन सीसीटीव्हीन चोर कैद जाले, पुलिसांनी तांकां धरले लेगीत. तरी अजून लेगीत चोरयांचें सत्र थांबपाचें नांव घेना. हाचेर खर दखल घेवपाची ही आतां काळाची गरज जावन रावल्या. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक. वायदोंगर पाडसे हांगा बेकायदेशीर रेंव खणकाम चालू आसा. फाटल्या 5 वर्सां सावन लोक विरोध करत आसात. बेकायदेशीर रेंव काडप बंद जाली ना जाल्यार खर आंदोलन करतले. थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. आयज जवळ 5 वर्सां जाली आमी ह्या गोष्टीक झगडत आसात. 5 वर्सां पयलीं एक तेंच्यांनी एक झोन मार्क केल्लो. ती जी आमची भाड आसा, ही तुमकां दिसता भाड, तो झोन मार्क केल्लो तेंच्यांनी. आनी आमची जी कमिटी आसा जावं पलतडची कमिटी आसा, तेन्ना जेन्ना हांव पयलीं पंच मेंबर आसलो तेन्ना आमी थंयसर एक मोठें आंदोलन केलें आनी तो झोन खंय तरी आमी बंद केलो. त्याच्या नंतर कितें जालें की परत खंय तरी रेंव काडपाक स्टार्ट केली. रेंव काडून आतां प्रॉब्लम असो जाला की आमचो जो कोसळटा वायडोंगर आनी एके सायडीन जी शेती आसा, जी कामुल्ली जी शेती आसा वागाळे, 100% शेती केली गेली वयता. आनी हो प्रॉब्लेम इतको गंभीर आसा की फाटल्यासान रेंव काडपाक लागली. आमचो जो नितीन मालदार आसा त्यांच्या घरा कडेन अशी लँडस्लायडींग जाली, अक्षरशः जी वयली जी शेड आसा ती सगळी रस्त्यार येयली. आनी आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक सांगलेले आसा, आमी ऑलरेडी लेटर्स केल्ले आसा, सगळ्या जे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लेले आसा की आमचो हो प्रॉब्लेम आसा, ह्या प्रॉब्लेमाचो आमकां सोल्युशन जाय. आमी जे आयज जमल्यात ते फक्त ते लेटरान हे दिवपाक जमना. ना आमी तांकां एक शिटकोवणी दिवपाक सोदता की आयज जी गोष्ट तुमी जी करता ती बंद करात, ना जाल्यार हेच्या फुडें खर आंदोलन जातलें ही तांकां हांव शिटकोवणी दिता. कारण प्रेसाच्या माध्यमांतसून आमी ह्यो गोष्टी आमी करूंक शकतात. आयज खरें म्हटल्यार वागळेसून लोक येयल्लेले आसात, आमच्या आगरवाडच्यान लोक येयल्लेले आसात आनी आमचे वायडोंगर म्हणजे ही आमची हो ट्रायल म्हणटा तसो ही आमी आतां थोडेशे म्हणजे ती थोडे की बाबा ही मिटींग आसा आमी हे आनी जर ही आमची जर हे मागणी जर पुरी जायना जाल्यार आमी मोठे खर आंदोलन करतले. काल कोणी ताका फायरिंग दिल्ली तरी आसतना राती अडेजांक एक व्हडी येयल्ली, 2 व्हडी येयल्ल्यो राती, त्यो खायल्यो शिवलच्यो. अशें करून आमकां ते फसयतात. पूण आतां आमी हे वगीर रावपाचे म्हणून आमी आतां फुडें कितें तरी उपचार करपाचो, सीएमाच्या कानार घालपाचे. सीएमूय जर आमचे कडेन आड नजर करता जाल्यार मागीर पळोवया न्हू. कालचो जो आमचो रेवेचो जो प्रश्न आसलो, सगळ्या म्हाज्या भावांनी आगारवाड्या म्हणा, कामुर्ली म्हणा आनी वागाळी आणि ते सगळे भाव जमा जावन जे आमी एक थंय जो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आमच्या हेतून तो आमी आयज सॉल्व करपाक आमच्या आमदारा कडेन येयली. आमच्या आमदारान सगळे आयकून घेतले, पळयले कागदपत्रां सगळी आनी ताबडतोब तेणी प्रत्येक त्या PIक म्हणा त्या संबंधीत डेप्युटी कलेक्टराक त्यांनी सोमतेच फोन करून आयज पासून ती रेंव काडपाची बंद जातली हें आमकां आश्वासन दिलां. गांवान वायडोंगर ह्या वाड्याचेर मोठ्या प्रमाणात रेती काडप चालू आसा. असो काल एक प्रश्न, काल जी आमची ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेन ह्याच आमच्या वायडोंगरा वयल्या सगळ्या भावांनी उपस्थित केलो आणि आमकां एक निवेदन तेंच्यांनी केला की तुम्ही संपूर्ण पंचायत मंडळ ह्या जाग्याचेर येवन त्याची पाहणी करची आणि त्याप्रमाणे आम्ही सगळ्या पंच सदस्यांनी तातडीन बैठक घेतली आणि आज या जागेची पाहणी करपा खातीर आमचा संपूर्ण पंचायत मंडळ हयसर उपस्थित आसा. परिस्थिती बघली अत्यंत भयानक आणि भयावह आसा. कारण हो उंच दिसणारो वायडोंगर, त्याच्या पायथ्याशी असणारी ही लोकवस्तीतली लोकांची घरां आणि त्याच्या पायथ्याशी असलेली ही न्हंय आणि हे न्हंयन प्रचंड प्रमाणात ही रेती काढली वयता आणि त्यामुळे हो जो वायडोंगराचो उंच भाग जो आसा आणि त्याच्या पायथ्याची ही जी घरां लोकांची आसा, लोकवस्ती आसा, ही पूर्णपणे ह्या पाण्यान विसर्जित जाली वयतली. आणि ह्याच भयापोटी काल ग्रामसभेन ह्याच वायडोंगर वाड्यावयले कितकेशेच भाव, जेतून मालदार असले, जेतून मांद्रेकार असले, जेतून कासकार असले, जेतून नायक असले, जेतून शेख असले, जेतून रामजी असले, जेतून बुगडे असले,
आणि असंख्य आमचे क्रिस्ताव भाव असले त्या सगळ्यांनी एकच मागणी केली की आमच्या निसर्गरम्य जो वाय डोंगर असा त्याचा रक्षण जावचा. आम्ही पंचायतीन काल ग्रामसभा झाली त्यातून आम्ही एक रेझोल्युशन ठराव घेतलेलो असा की ह्या रेल्वे खातीर आम्ही सगळ्या डिपार्टमेंटाक कन्सर्न डिपार्टमेंट असतात, कलेक्टर असो, मामलेदार असो, पोलीस असो, मायन डिपार्टमेंट असो, कोस्टल बॅट पोलीस हांकां सगळ्यांक आम्ही निवेदन दिवपाचे आम्ही ठराव घेतलेलो असा. ते काम आम्ही फाल्यांच्यान करतले आणि हे लोकां बरोबर आम्ही सदांच आमची पंचायत समिती सगळे मंडळ सपोर्टाक आसतली आणि हे लोकांनी आमचा सपोर्ट करपाक सगळ्या लोकांनी एकजूट रावन ह्या जर लढ्याक म्हाका दिसता जर आमी सगळे एक रावत जाल्यार ही म्हाका दिसता फाल्यांच्यान एक टायम ती बंद जावं शकता अशें म्हाका दिसता. हर चवथी दिसा वयरची खडपा सकयल येयली मागीर ही सिच्युएशन आसा म्हणून ह्या लोकांचेर संकट इल्लो आसा. आता खुबशा जाणांनी प्रोसिजराच्या बाबतींत उलयले की आमी हो प्रोसिजर केलो तो प्रोसिजर केलो. कोण तरी म्हणटा हे पोटा खातीर करता, पूण बरें आसा पोटा खातीर कोणी धंदो करचोच, पूण जी सिच्युएशन हय तयार जाल्ली आसा तेतून जो कोण तरी एक दोग जाण पोटा खातीर करता पूण आमचे हय 300-400 लोकांचे अस्तित्व मिटोवन वयतले. हे ऑफिसरांनी सिरियसली घेवपाक जाय, तांकां हे आमी पटोवन दिवपाक जाय की हे सिच्युएशन ते रेंव काडटात कोणाच्या पोटाचो प्रश्न ना. हो प्रश्न आसा आमच्या पारशे गांवांत जी वायडोंगर म्हणून आसा तो वायडोंगर राखपाची. हय लोकांच्या क्षेत्राशी म्हणतात घर असता, ह्या घर म्हणतात तसा पहिली म्हणणी हा देवान अन्न निवारा, तर तो लोकांचो निवारो तुम्ही हिसकावून घेऊ नका असं मी या शिवलकारांकडे मागतोय. की आमकां खुबशी नावां येयली पण आम्ही नावां घेवन बोलानो, पण एक तुमकां आमी ह्या माध्यमांतल्यान आमची पंचायत काल आमची ग्रामसभा झाली त्या ग्रामसभेन हो विषय हाडलो. ह्या सगळे जाणटे आणि भुरगे असत ते जाणटे बघून आयज हो प्रकार 2004 पासून चालू असलो, मदींचो बंद असलो, परत तुम्ही हो सुरू केल्यात आणि आमचे जाणटे अक्षरशः दोळ्यांनी दुकां हाडटात. कारण हे आता थंय बक्षात जर तुम्ही जाल्यार ही झाडां कोसळान पडलेली आसा. हय एक मान म्हणटात तशी भितर गेल्लेली आसा, हय खोलाई दाटलेली आसा, लोकांच्या जिविताक धोको आसा आणि तो धोको ह्या रेंव काडटात तेंच्यांनी तयार केल्लो आसा. हय खुबे पडत, लोक त्या खुब्यांच्या अन्नाचेर लोक विकीत आपला पोट भरीत. तसलो तरी करा मरे, हो रेंव काढून तुम्ही लोकांच्या जीवाशी किंवा लोकांच्या त्या मनाशी असो खेळ करून नका. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. When India and the European Union sealed the landmark free trade agreement in New Delhi, one moment quietly stole the spotlight. European Council President Antonio Costa reached into his pocket, pulled out an overseas citizen of India card, and reminded everyone that this global deal was also deeply personal for him. Standing alongside Prime Minister Narendra Modi and European Commission President Ursula von der Leyen, Costa spoke not just as a European leader, but as someone with roots firmly planted in India, specifically Goa. "I'm the President of the European Council, but I'm also an overseas Indian citizen," he said, drawing warm smiles at the summit. "I'm the President of the European Council, but I'm also an overseas Indian citizen." Then, as you can imagine, for me, it has a special meaning. I'm very proud of my roots in Goa, where my father's family came from. And the connection between Europe and India is something personal to me. Costa's connection to India goes back generations. His father, Orlando Costa, was born and raised in Goa before moving to Portugal after the territory's liberation in 1961. A well-known writer and poet, Orlando carried Goa in his work, often weaving Goan culture and even Rabindranath Tagore into his writings. Born in Lisbon in 1961, Antonio Costa first visited Goa as a teenager. His family's ancestral home, more than 200 years old, still stands in Margao on Abade Faria Road, where members of his extended family continue to live. Costa visited the house and met relatives during his earlier India trip in 2017. Speaking at the summit, Costa said the India-EU partnership means more to him than diplomacy. He spoke proudly of his Goan heritage and recalled growing up in Lisbon with a Konkani nickname, Babush or Baby Boy.
That sense of identity, he said, remains close to his heart. Often called the Gandhi of Lisbon for his calm style and Goan lineage, the 64-year-old leader's gesture added a human touch to a historic agreement. As leaders talked trade and strategy, Costa's OCI card quietly told a story of shared history, family ties, and a connection that bridges continents. Manish Parab and Muzaif Sheikh for Goa 365.